हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. सो तांतयां हांव एक्चुअली पील करता बिकॉज म्हाका एक बिरयानी करपाची आसली. स्पेशल कितें काय म्हटल्यार आयज चल्याची पिकनीक आसा, ते खातीर ताका टिफिनान लंचान हांवें ताका सांगलेलें की कितें जाय काय म्हणून. मागीर ताणें सांगलें कितें तरी शीताचेंच कितें तरी कर म्हणून. सो फ्रिजान तांतयां आसली, ताका लागून ती बॉयल करून घेतली आनी बिरयानी केली. सायड बाय सायड न्हू ताका हे एक्स्ट्रा कपडे घातले बिकॉज जाता अशें की जेन्ना बीन तो 4 व्हिलरीन ट्रॅवल करता तेन्ना ताका मातशें वॉमिटींग जातातूच. सो हे एक्स्ट्रा जोड ताका कपड्यांचे बॅगान घातले. एंड तो खूब फोर्स करतालो की मम्मा टिचरीन सांगलें की मॅट हाडपाची म्हणून. बट ताका न्हू अंडरस्टँड केलें की एकूच दीस तूं मॅट यूज करतलो आनी मागीर ते वेस्ट ऑफ मनी मागीर खंयूय पडलेले आसतले. सो हो एक दाटसो तुवालो आहलो तो ताका बॅगान घातलो, ताका दाखयलो एंड कन्फर्म केलें की हो तूं व्हरोंक शकता. देन येस म्हटलें ताणें. आनी खावपाक न्हू तेज्या डॅडान तेजो फेवरेट केक एंड ज्यूस हाडलेलो. टिचरीन ऑलरेडी मॅसेज घातलेली की येस 2 बॉटल उदक दिवपाचें म्हणून. बट हांवें कितें केलें, एक हेतून ज्यूस एंड एक हेतून उदक दिवपाचें. बिकॉज उदक तो न्हू नॉर्मल ही जी स्मॉल बॉटल आसा ती देखून पिना. घरान ताका सद्दां 2-2 वरांनी न्हू बारीकशे ग्लासान उदक दीत रावपाचें पडटा, तेन्ना जावन तो पिता. मागीर तेजें पॅकींग बीन सगळें जालें आनी आयज स्कुलान न्हू PE युनिफॉर्म घालपाक सांगलेलो. युनिफॉर्म तुमी नॉर्मल पयलोच आसतलो बट हो PE युनिफॉर्म आसा. सो तो बीन घातलो आनी ताका रेडी केलें. एंड तेजें सगळें जातकूच ताका सांगलें खंयच वचूं नाका, मस्ती बीन करूं नाका, खंय क्रावड आसता न्हू थंयच राव, टिचरी बरोबर राव. एंड ही पळोवंक शकता ही बरी बिरयानी जाल्ली फळफळीत आनी ताका ती टिफिनीन घातली. सगळें काम जातकूच एक्स्ट्रा कितेंच काम नासलें बिकॉज बिरयानी आनी हांवें न्हू धंयभरूच खावपाची आसली. ग्रेवी बीन अशी कांयच नाका आसली. सो एक्स्ट्रा मातसो टायम मेळ्ळ्या कारणान न्हू एक किचनाचो कॉर्नर घेतलो क्लीन करपाक. डब्याचें कितें जाता, हें न्हू हो जो म्हाजो डबे दवरपाचो जो कावंटर आसा न्हू तो सारको गॅसी पोंदा आसा. सो जेन्ना बीन हांव फोडणीक मारता कितें तेलाचें नाजाल्यार आसतात न्हू कुकिंगाचें सगळें गॅसीचेरूच काम आसता. सो तेजी वाफ, फोडणीचें तें तेलसण बीन आनी कितें जें आसा स्टीम आसा ती ताज्यार डब्यांचेर वचून बसता आनी डब्यांची धांकडी न्हू सारकी दाट जाल्लेली आसता. आनी हें सगळें ताज्यार बसोन मागीर एनवायरमेंटान जी कितें धूळ बीन आसा न्हू ती सगळी ताज्यार वचोन बसता. त्या कारणान न्हू फूल धांकडी न्हू केन्ना बीन हात लायता तेन्ना सारकी अशी दाट जाल्ली आसता. इवन ओपन देखून जायना बिकॉज म्हटल्यार ग्रीप तेजें सारकें टायट जाता. एक्चुली हे विशाल मेगा मार्टांतल्यान हाडलेलें. रिकमेंड करता की प्लास्टिकान घेवूच नाका. जें कितें आसा न्हू तें ह्या भशेन घेवंक जाय, कितें तें ग्लासाचें घेवंक जाय. बिकॉज आय थिंक की म्हाजो हो पर्सनल एक्सपिरियन्स हांव सांगता की हें न्हू म्हाका बरेंच येवंक ना बिकॉज जायत्या डब्यांची धांकणी बीन न्हू कलम्याला. बट येस थोडेशें म्हाका उडोवन दिवचें पडटा. सकयल्लो जो पार्ट आसा प्लास्टीक तो बरो उरता बट वयले जी धांकणी आसा न्हू ते सारकी कलम्याता. ताका लागून घडोघडी न्हू ही धुवचीच पडटा. एक 1.5 मंथान बीन वॉश करता. एक्चुली राशन आतांच खंय तरी भरलेलें एक 15 दिसां पयलीं, ताका लागून हांवें कांयच खाली करूंक ना. वयल्या वयर धुवून घेतलें बरें तारीच्या घासणीन न्हू घासून घेतलें. तारीच्या येस स्क्रबरान घासून घेतलें. दुसरोय स्पंजचो स्क्रबर आहलो बट हे जे वयर जे दाटसण आसा न्हू ते स्पंज स्क्रबरान वचनासलें म्हणून तारीच्या घासणीन बरें घासून काडलें आनी 1 बाय 1 तें धुवपाक घेतलें. कितें जाता खबर आहा, जी कितें आमी लायक सकाळ ते सान आमी जें कितें जेवण करता न्हू तेजें कळत नकळत फूल तेजी वाफ बीन आसता आनी कितें फोडणीक मारपाचें आसता तें खंय तरी लायक इन दी एअर मिक्स जाता आनी ताज्यार वचून सेट जाता. आनी जेन्ना बीन आमी तांदूळ शिजयता तेन्ना चडूच वाफ सुट्टा तोपांतल्यान बीन आनी तें सगळें ताज्यार बसतकूच मागीर ताज्यार धूळ बसली मागीर तुमकां खबर आसा किचनाची कितें हालत जाता ती. म्हाका न्हू किचनाचें सेटअप मातशें चेंज करपाचें आसा. एक्चुली हांव चिंत्तालें की मॉड्युलर किचनूच करपाचें लायक भायल्यान सगळें लायक डोर्स एंड ऑल दवरपाचें म्हणून. बट इतलो बजेट बसोंक ना त्या कारणान लागून न्हू तें आमी स्कीप केलें. बट चिंत्ता हांव केन्ना तरी करतलें बट नॉट सो सून. सो 1 बाय 1 हें सगळें धुवून काडलें. धुवून काडटकूच न्हू नवेच कशें दिसपाक लागलें. अशें दिसोंक लागलें की बेश्टे तांकां नांवां दवरलीं, काय बरे डबे आसा. बट नो गायज, सिरियसली तेंची ग्रीप बी न्हू बरी ना अशी, इतली अशी बरी ना. बट हें न्हू फॅशनेबल टायप अशें बरें दिसता. जें कितें भितर घातलेलें आसता न्हू तें दिसता
लायक सपोज आयज आमकां कितें हिरवे वटाणे जाय नाल्यार काबुले जाय ते डायरेक्ट आमी हात घालून भिजोवंक शकता. स्टीलच्या डब्यांनी कितें जाता फूल ओपन करून पळोवचें पडटा की हेतून कितें आसा. देन हे म्हाजे 2 कावंटर आसा. सिंपल बेश्टेनू ग्रेनायटाचेर बसोवन घेतलेले जेन्ना घराचें काम आसलें तेन्ना. एक्चुली जो आमचो टायल्सवालो आसलो तो रेडीच नासलो. खूब म्हटल्यार खूब रिजन्स दितालो की नहीं मॅडम अभी क्यों बोला तभी बोलने का था ना अशें बीन खूब रिजन्स दितालो. बट हांवें सांगलें ना जें कितें आसा पळय तें आतांच जावंक जाय बिकॉज इन फ्युचर म्हाका हे असली कामां म्हाका करूंक मेळची ना. सो हे 2 बेश्टे ग्रेनायट कावंटर न्हू आसा ते हांवें फिक्स करून घेतले आनी जे कितें डबे हांवें बरे घासून घेतलेले ते बरे पुसोन एक लायनीन लायले जे म्हाका डेली युजेबल आसा लायक मॉर्निंग एंड सांजचे जे रियूज म्हटल्यार परतून यूज जाता तांकां सकयल दवरले. फॉर एग्जाम्पल च्या पत्ती साकर एन ऑल ती सकयल दवरली. हळदीचो पिठो बीन जायते आमी कितें रेसिपीज करता तातूंत जायच जाता. सो आनी जे कितें कडधान्य आसले मसाले आसले न्हू ते हांवें वयर दवरले. हो कावंटर म्हाका बऱ्याक कित्याक पडलो थंयच्या थंय हात घालून न्हू घेवंक मेळटा म्हाका. इफ सपोज हें करूंक नासलेलें जाल्यार म्हाका खंय तरी सकयल दवरचें पडटा आसलें आनी परतून बँड जावन देन बेजार येता न्हू लायक सकाळीं सपोज गडबड आसता कामाची एन ऑल. सो ताका लागून हें जें हांवें करून घेतलें अजुनूय म्हाका उगडास आसा. तो टायल्सवालो सारकोच रेडी नासलो बट येस तेज्या फाटल्यान लागून बारीक सारीक न्हू ही खुबशीं कामां उबे रावन करून घेतले हांवें. सो आतां तुमी पळोवंक शकता हो जो पार्ट आसा हांवें पयलीं दाखयल्लो तुमकां हो कॉर्नर आसा तो. बट आतां खूब म्हयने जाले सारके हातूच लावंक नासले आनी हांगा एक बारीकसो वाज दवरलो जो हांवें येस ऑनलायन बाय करूंक नासलेलो अशेंच घेतलेले खंय तरी. सो हे सगळें काम जातकूच नाश्ता हांवें कांयच करूंक नासलें. सो चाव बीन दवरली आनी आयज न्हू गांवठी तांदूळ दिल्ले म्हाका आईन. सो गांवठी तांदळाचे आयज न्हू हांवें हे काडले कितें म्हणटा ते घावणे काडले. पातळ पोळे आसता न्हू त्या भशेन काडले. बेस्ट म्हटल्यार सारके पेपरा भशेन जाल्ले ते आनी इतले लायक सॉफ्ट आसले लायक रेशनाच्या तांदळाचे न्हू तितले अशे त्या लेवलीन जायना त्या भशेन हे जाले. आनी न्हू चायेन आयज हांवें लेमन ग्रास घातलेले बिकॉज खूब दीस जाले जीवच सारको ना बरेच दिसना. इल्ली दीस थंडी जायत आसा आनी रिकवर जाता म्हटल्यार परतून थंडी जाता. सो खंय कितें चुकता कांयच कळना. गरम उदक उखळलेलें पियना बट येस एक्वागार्ड आसा तातूंतलें पिता. सो तें पचना बिकॉज संवय नासली. पयलीं कशें गरम उदकूच पिताले. सो तेन्ना ओके टायप लायक वर्सान न्हू लायक 4 to 5 मंथ्सा भितर केन्नाय हांव बरें नासतालें. बट येस आतां न्हू सारकेंच खबर ना हांगा एनवायरमेंट सूट जायना ऑर कितें खूब भरपूर थंडी पडटा. गांवांतल्या भाशेन थंडी पडटा. टायल्स बीन अक्षरशा न्हू थंडगार लागता सारकें. सो ओके सो चाव बीन जाल्ली. 2 कप एज युजल घोवाक आनी म्हाका घेतली आनी घावणे आसले न्हू ते घेतले. आमी एक्चुली आमच्या आईगेल्या घरा कडेन घावणे म्हणटा हेका. आनी येस कोकण ब्लॉगान तुमी पळोवंक शकता जायते हेजे रिल्स बीन आसता आनी खूब बरे भशेन दाखयता. ते चुलीचेर बीन लायक आवाज बीन येता न्हू बरें दिसता पळोवपाक एंड लागताय खूब बरें. मीठ बीन तितल्याच प्रमाणान पडोंक जाय आनी कुटी चाव बरें. एक्चुली आयज हांवें दुदाची चाव घेतली बिकॉज म्हाका कडक अशी चाव जाय आसली. तकली बीन सारकी जड आसली आलें बीन घालून गंजन घालून आयज चाव घेवपाची मन जाली. बट हे जे पातळ पोळे आसा न्हू ते गोड कुटी चावे पर न्हू खूब म्हटल्यार खूब बरें लागता. 2 कितें 4 खातली आमी. सो सगळें म्हाजें जाल्लें आनी आयज हो ड्रेस घालपाचो चिंतलो. सो येस कालच्या रातीकूच मातसो वयल्या वयर आयन केल्लें. आयन करपाक म्हाका बेजार येता सिरियसली तुमकां सांगा. हांव तशें घडयो करता कपडे आनी दवरता. केन्ना चडूच क्रम्बल जाल्ले आसा जाल्यार वयल्या वयर बेश्टी फेर भोंवयता. आनी सगळें रेडी बीन जालें हांव एंड ड्रेसींग टेबल बरे भशेन सेट केलो बिकॉज म्हाका मातसो खंय तरी भंय आसा बिकॉज लायक अशें मॅसी टायप दवरलें न्हू घोव म्हाजो बेजारता की हें कितें करून वयता काय म्हणून. सो म्हाका न्हू तो मिठाईचो डबोय दिल्लो आसा तेणें हेतून दवर म्हणून. हॉलाचो मेकओवर केलो आनी खरेंच बरें दिसता लायक व्हिडियो बीन काडपाक आनी हें झाड तर सारकें सूट जालें आनी म्हाज्या व्हिडियोजानूय खूब म्हटल्यार खूब जीव येयल्ल्या भशेन दिसता. सो फाल्यां मेळया परतून एका न्यू ब्लॉगान.